गोंय राज्याचे विश्व हिंदू परिषद गोमंतक हांच्यांनी केले वास्कोन भितर नव्या वर्साचे कॅलेंडराचे उक्तावण. ह्या उक्तावण सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले हिमाचल प्रदेशाचे मान्य राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकार आनी तशेंच वास्कोचे आमदार कृष्णादाजी साळकार आनी तांच्या वांगड्यांनी सगळ्यांनी दिवली पेटोवन ह्या कॅलेंडराचे उक्तावण केलें. विश्व हिंदू परिषद गोमंतक हांचे म्हणणे आसा, गोंयांत भितर संस्कृती सांबाळपाक जाय जाल्यार गोंयचे सगळे तरणाटे पिळगेक एक करून हिंदू संस्कृतीक सांगपाची गरज आसा. सगळ्यांनी ही हिंदू संस्कृताय आसा ती जगभर भोंवडावपाक जाय. तशेंच गोंयच्या सगळ्या हिंदू तरणाट्या भुरग्यांनी आपले पारंपारीक रिती रिवाज सारख्यो शिकून घेवपाक जाय. त्या खातीर आमी सतत थंय प्रशासन घेतात आनी आमचें प्रशासन अख्ख्या गोंयांत भितर चालूच आसतात अशें ते मुखार उलयले. पळयत रावात गोवन अपडेट. गोवन अपडेटाक लागून पत्रकार किरण बोरकार. सगळ्या देशांत भितर राष्ट्रवाद आणि सांस्कृतिक राष्ट्रवाद जागो करपा खातीर ते वेळ करीत असतात. त्यांचे दर वर्सा गोवा प्रदेश गोवा प्रांत जो आसा तातूंत एक कॅलेंडर ते प्रकाशीत करतात. आज ताणें तशेंच जानेवारी 2023 हाजे खातीर एक नवी कॅलेंडराचे प्रकाशन केले. त्या कार्यक्रमाक हांव उपस्थित आसा. बरो सुंदर ह्या कार्यक्रमांत तांचे सुंदर अशें कितें अनावरण जालें. आनी आमी सदांच पळयता की आमी जेन्ना इंग्लीश कॅलेंडर पळयता तेन्ना फक्त आमकां टायम मंथ कळटा, म्हणजे डेट आनी मंथ कळटा. हिंदू धर्मान आमच्या हातून खुबश्यो अश्यो हे आसा, म्हणजे आमी तिथी पळयतात, आमी शुभकाळ पळयता, आमी सुर्यास्त पळयता, आमी सुर्योदय पळयता, म्हणजे हे सगळे ह्या दिनदर्शिकेन आमकां मेळटा. आमच्या हिंदू धर्मान आमी खंयचोच दीस म्हणजे पंचांग पळयल्या शिवाय नाजाल्यार दिनदर्शिके शिका पळयल्या शिवाय आमी सुरवात करना. आनी अशी आमची मान्यता आसा की ह्याच तिथी प्रमाणे सपोज कितें खंयचें कार्य केलें जाल्यार शुभ टायमाच्या वेळार केलें जाल्यार तें शुभ जाता नाजाल्यार बरें जाता. आनी तशें आमी मानत आयिल्ले आसा. त्या खातीर आमच्या हिंदू धर्मान हें सगळें खूब इम्पॉर्टंट आसा. तिथी टायम संतांच्यो हे जात्रा खंयच्यो खंयच्यो ह्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी आसा, सुर्यास्त खंयचो म्हणजे सुर्योदय केन्ना जाता जाल्यार खंयची तिथी आसा बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो गरज पडटा, संतांच्यो जात्रा जाल्यार खंयच्यो जात्रा देवादेवीच्यो जात्रा ह्यो सगळ्यो एका हातूंत मेळटा आमकां. त्या खातीर म्हाका दिसता की सगळ्या घराघरांनी ही हिंदू दर्शिका वचची आनी तें काम आज विश्व हिंदू परिशद करता ताचे खातीर हांव तांचे खूब अभिनंदन करतां. आयज विश्व हिंदू परिशदेचें जी दिनदर्शिका आसा तिचें अनावरण बाब राजेंद्रजी आर्लेकर हांच्या हस्तुकीं जालें. आनी ह्या सुंदर सोहळ्याक आमचे हांगासरले लोकप्रिय आमदार राजूबाब साळकर हे उपस्थित रावले. हो दुग्ध शर्करा योग आसा आनी ह्या हितूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की अख्ख्या गोंयच्या जनतेक आमी सगळे जाण हिंदू म्हणून एकठांय येवपाक जाय, बाकी सगळे मतभेद आसा ते आमी कुशीन उडोवपाक जाय आनी आमच्या गोंयची उदरगत करपाक जाय आनी देशाची उदरगत करपाक जाय असो एक संदेश आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमकां मेळ्ळा अशें दिसता. हांव त्या पावण्यांचे अभिनंदन स्वागत करता मनांतल्यान आनी सगळ्यांक धन्यवाद दिता. सर विश्व एक बजरंग दल नांवाची संघटना आसा, त्या संघटनेचो सुद्दां होच उद्देश आसा की तरुणांक एकठांय करूंक जाय, तेंचेर संस्कार करपाक जाय आनी त्या संस्कारा नंतर त्यांनी समाजाची सेवा करपाक जाय. हाज्या खातीर आमचे आयज वेगवेगळ्या ठिकाणी साप्ताहीक मिलन चालू आसात. आतां 15-20 ठिकाणी आमचें साप्ताहीक मिलन चालू आसा, हेंचे मासीक वर्ग चालू आसा आनी तितूंतल्यान तांकां संस्कार दिवप चालू आसा. हें कार्य मोठ्या प्रमाणान ह्यान फुडें आमी सुरू करतले. जुवारी नगरान भितर हांगासर असो साप्ताहीक मिलन चलता, कुडचड्या चलता, फातरप्या चलता, तेवटेन म्हापसा चलता. सो हे सगळी कडेन स्प्रेड जावचें, सगळी कडेन तेजो विकास जावचो आनी सगळे गोंयचे जे तरणाटे आसा ते कितें तें व्यसनाधीन जे जाल्ले आसात तेंची व्यसनां सुटची आनी ते देशभक्ती आनी ईश्वर भक्तीच्या फाटल्यान लागचे हाज्या खातीर विश्व हिंदू परिशद प्रयत्न करता. हिंदू परिशद ही सेवा करपा खातीर आसा. सगळ्यांत पयलीं संघटन संस्कार आनी सेवा, समाजाची सेवा करपाक जाय. तर ते सेवेचे प्रकल्प कशे चडांत चड आमच्या खेड्यापाड्यांनी पावतले हो आमी फुडें हे प्रकल्प राबयतले. तरुण पिढी